हांगा जमिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक तशेंच प्रेक्षकांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. कितलींशींच वर्सां जालीं कविता ट्रस्ट भुरग्यां खातीर कविता सादरीकरण सर्त आयोजीत करता. तशेंच फाटलीं 2-3 वर्सां जालीं यूथ कॅटेगरी खातीर तांणी बिरी बिरी पावस सर्तूय आयोजीत केल्ली. ह्या वर्सा भुरग्यां खातीरूय तांणी बिरी बिरी पावस सर्त आयोजीत केली. तांतल्या फायनलिस्टांक आज हांगा आपली कविता सादर करपाची संद दिल्या. कविता सर्तीत सादर करूंक जाय जाल्यार कविता कसली वेचप हें खूब गरजेचें. हांव सदांच कविता वेचतना भुरग्यांक लागता अशा विशयाचेर वा म्हाका समजता तश्योच कविता वेचता. कारण जर कविता आपल्याक समजुकूच ना जाल्यार ती कशी सादर करची हें खूब कठीण जाता. पूण जर कवितेंतलो विशय आनी कविता बरे तरेन समजल्या जाल्यार ती कशी सादर करप, कितें हावभाव घालप तें आपुणशेंच कळटा. दुसरें म्हळ्यार कविता वेचपा खातीर खूब पुस्तकांय वाचप जातात आनी तरातरांच्यो कविताय वाचप जातात. आनी तशेंच दर वर्सा कविता ट्रस्ट फायनल्सांक जजीस सदांच कविता कशी सादर करची हाचेर भुरग्यांक खूब टिप्स दितात. जशें की बेटेच ओवर एक्टींग करप ना, हांगा थंय हात हालोवप ना, शांतपणान चौका कविता सादर करप, कविते प्रमाणें आवाजाचो टोन बदलप आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार कविता सारकी पाठ करप. अशे तरेन कविता म्हळ्यार ती कविता सामकी आयकन दिसता. तशेंच परिक्षकांनी आमची उर्बा वाडयल्ल्यान दर वर्सा आनिकूय बरें सादरीकरण आमच्या कडल्यान घडटा. कविता ट्रस्टान परतून एक फावट ह्या कविता फेस्ताक आमकां आपली कविता सादर करपाची संदी दिल्ल्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तर आतां आनी वेळ वगडाय नासतना आमी फायनलिस्टांच्यो कविता आयकुया आनी ताळयांनी तांची उर्बा वाडोवया. तर पयल्या सुवातेर आमच्या मुखार येता निशेल पॉल मोंतेरो. कवितेचें नांव जावन आसा जेजू जेजू म्हाका तुजेर शीन आसा. कवी चाफ्रा डिकोस्ता. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. लटको शृंगार केल्ल्याक तुज्या जल्मा दिसा. लटको शृंगार केल्ल्याक तुज्या जल्मा दिसा. गोवेन उबाळ तुज्या आंगार नमान अजाप गोरवा शिंगार. गोवळे बोकरे आयल्यात रंगार दुर्बोल काय म्हणटाय कसो याई वेसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. आतांय जातात शेणा मेणाक जोमट्यांत घुमटांत कोणा कोणाक. कामची बाणा खिणा खिणाक सरासा सांग याई बानपासा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. रक्षण आसा गोरवा गोट्यांत. रक्षण कसले बिळान माट्यांत आनी आस्पात्रेच्या खट्यांत. जिवाक कोणी मोल दिता एक कसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. सुव्यो तोपून बालशी मोरतात. रक्ता सुकोवन बाळकां सरतात. थोड्या भुरग्यांक नर्सां फरतात. सरासा सांग असल्या पोटाल आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. तुज्या पाळण्याक राय मांडटात. मीर धुंपा सोने विणटात. हांगा कितली जीव सांडटात. दुदाविने म्हणली खबर तुका आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. तुज्या पाळण्याक राय मांडटात. मीर धुंपा सोने विणटात. हांगा कितली जीव सांडटात. दुदाविने म्हणली खबर तुका आसा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शीन आसा. जेजू जेजू
तुजेर म्हाका शिनासा. तरी तुजी खलतेपणा दुबली काये तेलतेपणा. आयलो गेल्लो घायता गाना. जिंजवार करता बसून राशी रसामासा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शिनासा. जेजू जेजू तुजेर म्हाका शिनासा. देव बरें करूं. सुंदर सादरीकरणा खातीर देव बरें करूं निशेल. आतां आमच्या मुखार आपली कविता सादर करपाक येता सहर सिद्धेश नायक. नमस्कार. कवितेचें नांव जावन आसा सांग ताका विसरूं नाका शेतकाऱ्याचे कूळ रे. बरोवपी कवी रमेश साजुगाडी. केन्ना पावसान केन्ना गिमांत, केन्ना पावसान केन्ना गिमांत, केन्ना धुर्यांत केन्ना वतांत. हाताक धरून ल्हानपणार पुताक तुज्या व्हर रे शेतांत. हाताक धरून ल्हानपणार पुताक तुज्या व्हर रे शेतांत. कोळू दी रे ताकाय कशी शेतांत आमी बांदली जोतां. कोळू दी रे ताकाय कशी शेतांत आमी बांदली जोतां. तेफा मड्डयत भोवू दी रे ताकाय सगळी मड्ड्यो शेतां. माल्लो कसो रोव आमी, लायले कशे तरव्या भात. व्हावल्यो कश्यो घामा पावळ्यो तिनसांज फातोड दीस रात. व्हावल्यो कश्यो घामा पावळ्यो तिनसांज फातोड दीस रात. कोळू दी रे ताकाय कशे खिणाल जाले बापाय हात. रापली कशी आवयची रे गोरी सावळी वतांत कात. रापली कशी आवयची रे गोरी सावळी वतांत कात. आमच्या वरी ताकाय सांग ही शेतां ओपची पडटली तरवे घालून तासा करून. बियाय रोयची पडटली तरवे घालून तासा करून. बियाय रोयची पडटली. ओखणे पड्डीक जमनीची रे नाका आमच्या गावाक लाशे. वाऱ्यार धोलपी शेतां पळोवन फुटणी ताच्याय मुखार हाशे. वाऱ्यार धोलपी शेतां पळोवन फुटणी ताच्याय मुखार हाशे. सांग ताका कश्टा पिकता तितले पिकूक रे. पूण जाणट्याची ही गिरेस्त काय केन्नाच नाका विकूंक रे. पूण जाणट्याची ही गिरेस्त काय केन्नाच नाका विकूंक रे. जाऊ दी ताका दोतोर टिचर इंजिनियर आदोगाद. वाजू दी रे किर्तीचो ताचोय धाय दिकान नाद. वाजू दी रे किर्तीचो ताचोय धाय दिकान नाद. पूण आसनी सदांच मनाक ताच्या दायजाचे मूळ रे. सांग ताका विसरूं नाका शेतकाऱ्याचे कूळ रे. शेतकाऱ्याचे कूळ रे. देव बरें करूं. खूब बरे तरेन कविता सादर केली सहर्ष. आतां आमच्या मुखार आपली कविता घेवन येता सिद्धार्थ होनावरकर. म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा शेता धडेर आसचें म्हजें घर सादें नळ्याचें. कवी रमेश साजुगडी. शेता धडेर आसचें म्हजें घर सादें नळ्याचें. घरा भोवती पोरसूं ल्हान शेवती मोगरे कळ्याचे. पिकचे म्हज्या शेतान भात खांडये खुब्बांनी. पिकचे म्हज्या शेतान भात खांडये खुब्बांनी. मुड्ड्यो कड्ड्यान भरचे भात सगल्या कुडी सालांनी. मुड्ड्यो कड्ड्यान भरचे भात सगल्या कुडी सालांनी. पातळून भरचे सुयेन पोतान पोत खळ्याचे. शेता धडेर आसचें म्हजें घर सादें नळ्याचें. घरा भोवती पोरसूं ल्हान शेवती मोगरे कळ्याचे.
घरा फाटल्या गोरवा गोटयान गाये पाडका हांबूरची. घरा फाटल्या गोरवा गोट्यान गाये पाडका हांबूरची. कुशीर वळून अर्ध न्हिदेत गोजडी ल्हवूच कांबूरची. कुशीर वळून अर्ध न्हिदेत गोजडी ल्हवूच कांबूरची. चिवचिवत रावचे फात्यार सवणे रान मळ्याचे. चिवचिवत रावचे फात्यार सवणे रान मळ्याचे. शेता धडेर आसचे म्हजे घर सादे नळ्याचे. घरा भोवती पोरसू ल्हान शेवती मोगरे कळ्याचे. शेता वयल्या जरकुट्यात साळोर नेमान येवचे न्हावूक. शेता वयल्या जरकुट्यात साळोर नेमान येवचे न्हावूक. एका पायार उबी बकी तोची हालयत खारवो खावूक. 12 म्हयने व्हांवचे उदक घरा फुडल्या तळ्याचे. शेता धडेर आसचे म्हजे घर सादे नळ्याचे. घरा भोवती पोरसू ल्हान शेवती मोगरे कळ्याचे. खुर्सा मुखार पेच्यो वाती. खुर्सा मुखार पेच्यो वाती. तुळशी म्हऱ्यात निरांजना. रावच्या सुखान शेजार म्हजो न्हिदू कायो नासतना. रावच्या सुखान शेजार म्हजो न्हिदू कायो नासतना. शिमे भायर रावचे पयस नासांव फुटक्या दोळ्याचे. शिमे भायर रावचे पयस नासांव फुटक्या दोळ्याचे. शेता धडेर आसचे म्हजे घर सादे नळ्याचे. घरा भोवती पोरसू ल्हान शेवती मोगरे कळ्याचे. शेवती मोगरे कळ्याचे. देव बरें करूं. कविता सुंदर सादर केली सिद्धार्थ. आता आमच्या मुखार आपली कविता घेऊन येता आन्या देसा. कवितेचे नाव म्हजो आप. बरयणार यशवंत DS. कितलो घटमूट म्हजो आब. सगळो दीस गाद्यान करता काम. कितलो घटमूट म्हजो आब. सगळो दीस गाद्यान करता काम. पिराय जाली ताची तरी नवोद. प्रकृतीची मातयेची भारीस वळख. पिराय जाली ताची तरी नवोद. प्रकृतीची मातयेची भारीस वळख. नाका ताका थंड पिझ्झा बर्गर. सादेकाण सार ताक पेजनीस. नाका ताका थंड पिझ्झा बर्गर. सादेकाण सार ताक पेजनीस. सरसर सुलता वाट मैला पयस. नांचना पुरासण ताच्या जिवान. सरसर सुलता वाट मैला पयस. नांचना पुरासण ताच्या जिवान. पियेना बियर विस्की स्कॉच अमल. पियेता बांयचे छेंबू दाक नितळ. पियेना बियर विस्की स्कॉच अमल. पियेता बांयचे छेंबू दाक नितळ. ना जॉन्डिस मलेरिया डायाबिटीस. पिक्कास खोरे घेऊन घोळटा मातयेन. ना जॉन्डिस मलेरिया डायाबिटीस. पिक्कास खोरे घेऊन घोळटा मातयेन. पेस्ट ब्रशनांतरी उरल्यात दांत. काटूकुटू सप्ता सिंचारे चाकुली सणे. पेस्ट ब्रशनांतरी उरल्यात दांत. काटूकुटू सप्ता सिंचारे चाकुली सणे. आजुनी दिश्ट सारकी दोळ्याक ना आरसो. खाली पायांनी चलता ना ताका गांठी दूख. आजुनी दिश्ट सारकी दोळ्याक ना आरसो. खाली पायांनी चलता ना ताका गांठी दूख. ना हाती पासबुक सर्टिफिकेट. भुरगीं नात्रा पोंतुरास ताची आस्त. ना हाती पासबुक सर्टिफिकेट. भुरगीं नात्रा पोंतुरास ताची आस्त. खुंकली ना शेळना कितलो सुटसुडीत. घरान खाणान नियत्त ताचे सूत्र. खुंकली ना शेळना कितलो सुटसुडीत. घरान खाणान नियत्त ताचे सूत्र. देव बरें करूं. कविता बरी सादर केली आन्या. आता हांव आराध्या पै रायतुरकर तुमच्या मुखार म्हजी कविता सादर करता. कवितेचें नांव बाई तुज्या हातांतल्या बडयेची याद येता. कविता बरोवपी अंबेश जयकृष्ण तलवडकर. पयल्याच दिसा शाळेंत आमी कवळें पावल दिल्लें. पयल्याच दिसा शाळेंत आमी कवळें पावल दिल्लें.
घडये म्हज्याच भशेन सगळेच तुज्या त्या हातांतल्या बडयेक भिल्ले. थोडे रडटाले, थोडे बडबडटाले, थोडे आड्डीच मारताले. थोडे रडटाले, थोडे बडबडटाले, थोडे आड्डीच मारताले. थोडे तोमसोळ पयल्याच दिसा सावन खूब तुका सतायताले. तुज्या एका धेंगशान मागीर मातशे ओगी बसताले. तुज्या एकाच धेंगशान मागीर मातशे ओगी बसताले. हातान बडी घेना फुडें थर्त पळय भिताले. भुरगेपणांतलीं किजिलां आमचीं पासियेसान तूं आयकताली. भुरगेपणांतलीं किजिलां आमचीं पासियेसान तूं आयकताली. थोड्यांक दोळे मोट्टे करून, थोड्यांक घडयेन समजायताली. सगळो बोवाळ सोंसून तुवें बाराखडी गणितांय शिकयलीं. सगळो बोवाळ सोंसून तुवें बाराखडी गणितांय शिकयलीं. चिरूंक लायिल्ल्या पाटयेवयल्या काडयेन नकळत मुखावयली वाट दाखयली. मिठांनी, लंगडी, कबड्डी खेळ तुवेंच तर आमकां शिकयल्ले. मिठांनी, लंगडी, कबड्डी खेळ तुवेंच तर आमकां शिकयल्ले. आपटून धपटून फेरीत जातकच मलमूय तुवेंच लायिल्लें. पूण बाई, तुवें ती बडी आमचेर केन्नाच पळय मारली ना. पूण बाई, तुवें ती बडी आमचेर केन्नाच पळय मारली ना. आमच्याच भशेन हेर भुरग्यांचेर तुवें केन्नाच ती वापरली ना. ओगीच हातानूच धरून तुवें बेटेच आमकां भिवयलें. ओगीच हातानूच धरून तुवें बेटेच आमकां भिवयलें. पूण त्याच हातांतल्या बडयेन आमचें जिवन तुमी घडयलें. बुद्ध जेन्ना आयली तेन्ना हीच भावना मनाक तोपताली. बुद्ध जेन्ना आयली तेन्ना हीच भावना मनाक तोपताली. आमची सगळीं मस्तीपणां बाई कशी गे तूं सोंसताली. आतां शिकून सगळें व्हड जालें. कोण तुजी मुद्दम खबर घेता. आतां शिकून सगळें व्हड जालें. कोण मुद्दाम तुजी खबर घेता. पूण शाळेचे दीस येवजून येतकूच तुज्या हातांतल्या बडयेची याद येता. तुज्या हातांतली ती बडी याद येता. देव बरें करूं.